सरकार हे पुलीस घालून हे त्यांचे पुलीस फोर्स घालून जर आज ह्यो बसी अश्यो आडोवप हे कितें खंय उरला लॉ एंड ऑर्डर खंय उरला कितें करपाचें आज गोंयकाराचो हक्क जर मागपाक हांगासर येवपाक जाय मागपा खातीर जर हे अशें चल्लां जाल्यार म्हाका एक सांग आमी कोणाक ब्लेम करपाचो सरकाराक न्हू आज हो भियाड्डो सरकार जावन आसा आज ताका कळ्ळां की हे कितें जातलें पण म्हाजें एकूच मागणें लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन हातीन घेन आसतना जर तर हे सोडले जाल्यार बरें आसा ना जाल्यार हांगासर कितें जातलें कितें ना तें आमकां कांयच खबर ना मेन कितें आसा लोकांक आमी उलो मारलेलो काल लोकांक गोंयच्या लोकांक उलो मारलेलो आनी गोंयच्या लोकांक उलो मारता आसतना आयज जो हे हरेसमेंट जालो आसा गोंयच्यो बसी आडयल्ल्यो जाता आज हे आमचे जे फंडामेंटल रायट आसा आमी जे सांगपाक सोदता ते कोणाक सांगतले हांव मागता जे कोण बसी सोडिना आनी तांकां आडयला कोणूय पीआय जाव ताका इमिजिएटली सस्पेंड करपाक जाय कित्याक सस्पेंड करपाक जाय की डेमोक्रेसी इन रायट्स हो सगळ्यांक आसा आमी आमचो आवाज हांगा दाखोवपाक आमी आमचे गोंयकारपण राखपा खातीर जर हांगा येवपाक आमकां आडयले वता जाल्यार एवरी ऑफिसर तेका ब्लेम करचे पडटले आनी तेका सस्पेंड करचो पडटले तेजी इन्क्वायरी बसोवची पडटली म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा आणि थिंगसॉन लोकांनी दुसरी फाटी लावला ते पुढे बेगीन बरे दिसना ते पुढे थिंगा पुलीस बायलो आलोल्यो बसी सगळ्या बायला भायर काडला मॅन हँडल आणि थिंगा बायल आसलोल्यो त्यो अशे फुडे झाडाकडे जागो आहा झाड थंय रावपाचे पीएसआय कोण ना झाडाकडे राव हे पीएसआय कोलवाचे पुलीस विलेजाकडे वचपाचे अवॉइड करा सध्या तरी वचून पुलिसांनी तेंक सगळे भायर काडले आनी सगळ्यो बायलो देखून आसलोल्यो जाणट्यो तेंका देखून चलोन धाडले खंय बसी वयल्यो सेम थिंग हॅज हॅपन्ड इन राया सेम थिंग हॅज हॅपन्ड इन वेर्ना अँड वेरियस अदर प्लेसीस सो बीट पीसी हाय तेंका भायर काडलो हाय भोंवपा पुलीस स्टेशनाचो बीट पीसी भायर चलो हाय आनी भोंवताय खबर काटाय बस सोडपा हाय काय म्हूण आझाद मैदानाची वचपा म्हळ्यार खूंय देखून पावल ते चोय तेंगेले सो बिरांत कोणा आहा जनता बिरांत आहा तुमकां कोणा बिरांत आहा जेन्ना सीएम मुटा की आपण लोकां बरोबर आहा जाल्यार आयज लोकांक कित्या आडायताय हो आमगे डेमोक्रेटीक रायट कित्याक काडूंक सोदताय मीटिंग स्टार्ट करता आमी आनी विश्वजीत राणे कडेन जाता बिल काय म्हूण आमकां मातशें ऑर्गनायज वेन आमी सांगता आमी रावताय केन्ना येतो काय म्हूण बिलो ऑर्गनायज वेन करया मातशी युनिटी दाखया स्पीड रावू नाका कोमडा बिलपा मरे आम नाय आतां तूं चितीची आम पिकली म्हूण फकत इतलें सांगता जनता आहा जाल्यारूच तुमी हाय सपोज तुमी आमचे बरोबर नाही जाल्यार तुमी जाये कित्याक आयज तुमी विरेशाची हात गायला तो चिताय फुडाराक आमकां जाण एकल्या त्रेत आहा हेच सरकारा गेले आनी आख्या लोकां उलमाता आमी आमची मीटिंग आणि 5 मिनिटांत स्टार्ट करतले 4:30 we'll be starting our meeting at 4:30 requesting people come in support of MLA Girish Borkar to kindly maintain order and have a seat at Azad Maidan. जे कोण गिरीश बोरकर सपोर्टाक केल्ले आसा मागता डेमोक्रेसीतलो गोंयचो सगळ्यांच्यान काळो दीस आनी तुमचे बसका घेवचे कित्याक एक आमदाराचेर हात घातलो आमदार झगडटालो गोंया खातीर झगडटालो त्या आमदाराचेर हात घातला आणि गोंय वाटोवपा खातीर जेन्ना गोंयकार भायर सरता तेन्ना अशा भशेन पुलीस फोर्स यूज करून जर तुमी गोंयकाराक आडयतले न्ही जाल्यार हें सिच्युएशन हांव सीएमाक सांगपाक वयता हें सिच्युएशन तुज्या हातींतल्यान आनी भायर वतलें आनी म्हाका दिसता तुजे खुर्ची थोड्याच दिसान गोंयकाराक हालोवन तुका सकयल उडोवपा पडटलें ही परिस्थिती येवपाची आसा जर तुमी अशा भशेन जर रिएक्शन दिलें जाल्यार तें आनी खूब फास्ट येतलें एकूच सांगपाक सोदता गोंयकाराक चॅलेंज करनाकात ह्या सरकाराक सांगता गोंयकार जो भायर सरता तो गोंया खातीर भायर सरता आनी गोंय आमकां जाय गोंयची भूंय आमकां जाय गोंयच्यो शेतां भाटां राखपा खातीर आमी भायर सरला फाल्यां आमकां जर प्रत्येक गोंयकाराक हाज्या खातीर जीव दिवपाक पडलो न्ही आमी दितले आनी सरकाराक सांगता तें करता आसतना तुमकांय ओगी रावचें ना
हे जेन्ना करतले तेन्ना तुमकां योगी रावचें ना. ही शिटकावणी आसा सीएमाक आनी तेज्या एंटायर कॅबिनेटाक आनी स्पेशली विश्वजिताक सांगता. विश्वजीत, ते बाउन्सर असले म्हणून तूं साल्वार उरचो ना. आय नेवर टॉक व्हायलन्स, बट आज जेन्ना ही गरज आसा, जेन्ना तुमी आमचेर फोर्स यूज करतले, आमी म्हाका दिसता गोंयकार म्हणून उगी रावपाना. हें लक्षांत दवरा.